बाबू गांवकरांचे घर खंयचे? तो मेडल जिंकला तो गेटी कडल्यान खंय वचपाचें तूं वळखता ताका? बाबू गांवकरा घर खंय? गाडी वता वयर. राष्ट्रीय खेळा सर्तीन पयलें गोल्ड मेडल मेळ्ळें आनी ताचे उपरांत बाबू गांवकार हें नांव प्रत्येक घराघरांत पावलें. आतां बाबू गांवकार खंय रावता, ताचें घर खंय हें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी पणजेच्यान मडगांव, मडगांवच्यान रिवोणा, रिवोणाच्यान नेत्रावळी आनी नेत्रावळीच्यान फुडें आमी पाविल्ले आसा अशा गांवांत, वरगण गांवांत, जंय बाबूची फॅमिली रावता. सरळ वचत रावपा पडलें. ओके. आनी बाबूचे चुलत रावता, ताजे आई बाबाय रावता आनी पळयत जाल्यार जशे तरेन हांगा येवचें पडटा, हांगा व्हडली गाडी येवपाक सुद्दां डिफिकल्ट जाता. सो आमी मेळटले आनी जाणा जावन घेतलें की ह्या गांवांतल्यान, ह्या इतल्या बारीकशा गोंयच्या गांवांतल्यान फुडें सरून एका भुरग्यान पुराय भारतान, जेन्ना आमी गोल्ड म्हणटा तेन्ना एक म्हत्वाची गजाल, तें फक्त गोंयचें न्ही, सगळ्या भारताच्या खेळाडूंक हरोवन ताणें गोल्ड मेळयिल्लें आसा मॉडर्न पेंटलाथॉन ह्या प्रकारान. सो आमी जाणा जावन घेतलें तांचें पयलीं म्हणजे घर खंय मेळटलें तें. तुमी हांगा बाबू रावता खंय फाटल्या वटेन? ओके. मागीर काडलें. हां. तुमी बाबूचे काका आनी हो तुमचो चलो. सो बाबून गोल्ड जिखले. तुजें नांव कितें? तो मंगेश गांवकर. हय, हो मंगेश. आनी तुमचें नांव कितें? सुगंधी गांवकर. सुगंधी. आनी तुमी राम गांवकर. ओके. बाबून जिखले म्हणून तुमकां कळ्ळें केन्ना की ताणें? हां, सकाळीं. काल सकाळीं. कित्याचेर कळ्ळें? फोन केल्लो. हां. मागीर पंच येयलो आमगे हांगा. आमी पंच बी आयलो. तितले फुडें जाता म्हण धरून आमी भुरगो आमगेलो. हां. इतलो हुशार जायत म्हणून. हां. म्हणून पयलीं शिक्षणाक मातशें हें आसलो, ढवस आसलेलो. 2 वर्सां बरो नासलो तो सामको. मागीर बरो नस पडलो. हां. मागीर धांवणे बी वचना सांगलें तेका. हां. तेका बापायन बी. हां. आनी दोतोरान बी सांगलें कितें, धांवणे चड वचनाका म्हणून, चड काम घेतनाका म्हणून, बरो नासलो न्हू म्हणून. अशें म्हणटरीर मागीर तो आयकना जालो. आपलें हें करूंक लागलो तो काम. हां. आयतार हें धरून तो आपलें काम करूंक लागलो. प्रॅक्टीस करतालो. प्रॅक्टीस घेतालो. 4 किलोमीटर तो चलोन वयतालो पळय आमगे देवस्थान. हां. रामाय ती पयली सारकी सांगता पळय, ती काळजांतल्यान सांगता सारकी. आमच्यान आमी पळय पाली दोंगरा वयता, हां जावन वयता, तो धांवून वचोन थंय धांवपाचो, थंयसान धांवोन हांगा येवप. हां. इतली करी तो चडप. 4 किलोमीटर. 10 दुकोट करी. आनी 35 मिनटां भितर. कितले 35 मिनटां भितर? 25 मिनटाक पावयतो हांगा. 35. हां. म्हणल्यार कितली तें पळय तूं काळजी घेतली तेणी भुरग्यान. मागीर धांवतालो. कशें आपूण जिखतलोच म्हणून? जिखतलोच अशें म्हणून मनां जालें न्हू तेगेले. 15 शिकलो तो. 15 शिकला. आनी प्रॅक्टीस बी खंय करतालो तो? प्रॅक्टीस करी भितर वचून. तसो रानाक चडा काडून वचप तेणी. येल्ले 12 किलोमीटर धांवन वयताले. आतां आमगे हांगसान एक थंय घर आहा, त्या घराडे रावल्या न्हू, 8 दीस थंय रावल्या न्हू, तो येल्ली तें तुडो धांवत वचप. हां. जंगलान धांवतालो. हय, जंगलांनी रस्त्यान वचप. हां. आनी M2 पाली आमगे देवूळ आहा. देवस्थानाचें वाटमार्गी. वाटमार्गी देवस्थान. हय, थंय वचोन तो धांवत येयत तें रानवटा जंगलां. सारको. तितली काळजी एकटो घेयता पळय. हेर कोण भुरगीं म्हणटाले या रे आमची सांगताक म्हणून, तो ना. तितली मिनटां भितर तो येतालो. हे फाटल्यान उरताले. ते वचनासलेले. एकटोच करतालो. ना. सो पयलीं पासून आपूण ठरयल्लें एकटोच मनांतल्यान तेगे आसलें आसता आपूण शिकतलोच म्हणून. ते काल तुका जेन्ना कळ्ळें फोनाचेर, घरा कितें गोडशें बी केलें काय? ना तशें कांय केलें ना. कांय केलें ना. 30 तारखेक तेका आपोवपाक. 30 तारखेक दवरला तो येता तेन्ना. रेल्वे आहा न्हू पणजे. तुका खुशी जाली? खुशी जाली. हांवें फुगोट्या मारना बॉक्स बी काडून लायलें, खुशी जाली म्हणून. लायलें? आमचो भुरगो अशें म्हणून येयल न्हू. हांगा फुगोट्यो लायले ते. लायले. चवथ जावन फर्स्ट टायम फुगोट्यो.
अजय आमकां उमेद जाली भुरगीं येयले म्हणटरी इतली वयर हे काडली म्हणून चेड्यान मागीर तुमच्या सोयऱ्यांनी बी फोन मारले काय ना हय सर हय सगळ्यांनी सगळ्या कारवारसान सुद्दां तेंगे फामिली येयली आमची हांगा काल गर्दी आशिल्ली दिसता लोक हय येवप चालू आसलेले कोण कोण येवन मेळटाले हय चिकन काडून बी येले जमन लोक ती सकली न्हू हय आतां पयलीं तुमचे कडेन उलया मागीर सकयल या हाय काका सो तुमी पयलीं पासून तांची प्रॅक्टीस पळयल्या हय पयलींच्यान सामको हुशार सामको हुशार काल वाडदिवस आशिल्लो तेजो बड्डे आसलो बड्डे तूं विश बी करून मेळुना दिसता ह्या दिसांनी मागीर आमी 30 तारखेक हें दवरलें तेच्या 30 तारखेक दवरला सगळें जेवण बी सगळें करतलें दवरिल्लें हा घरा कडेन करतलें काल वाडदिवसाच्या दिसा ताणें सारकें हें केलें हें केलें हय तुवें वाडदिवस केलो ताजो जाणा तूं केलो हय आमी हेजेर पळयलें पळयलो टीव्हीर पळयलो मोबायलार पळयलो वाडदिवस बी केलो तो रातचेंच पळयताले आमी चेड्या ते शूटिंग बी करतना पळयलें काय ना लास्टाक तो जिखता तेन्ना सगळीं जाणां हात देता पळयल्यांनी ओके तेजी घरा कडेन वचून पळोवन बाबूचे डॅडी ताचें नांव कितें बाबूचें एक्चुअली बाबूच दवरले सर बाबूच नांव दवरलें काय प्रेमान बाबू बी म्हणटा अशें ना अशें ते आमी ओल्ड हेंचे बापायले म्हणून नांव दवरल्या हा बापाय आज्यालें नांव आजाले नांव भुरगीं कितलीं घरा कडेन तुज्या माझी भुरगीं 3 जाणां हा एक चलो दोन चलयो चलो सो तुका केन्ना कळ्ळें की ताणें जिखलो म्हणून गोल्ड जिखलो काल सकाळी 10 10:30 सुमारा काडले मागीर फोन आयलो हय कोणाचो पंचाचो हय पंचाचो आनी ताणें सांगलें की जिखलो म्हणून मागीर टीव्हीर बी वचत थंय जालें हय मागीर जालें मागीर तुजें कितें रिएक्शन आशिल्लें तांचें कितें रिएक्शन आशिल्लें आवयचें म्हणून तुमकां ताणें सांगलें दिसता जिखलो म्हणून मागीर फर्स्ट रिएक्शन कितें आशिल्लें आयकलें तेन्ना आयकलें फर्स्ट येयलो म्हणून हां मागीर खुशी जाली हय खुशी जाली मागीर गांव भर पावलें गांवभर पावले आनी आमचे हे गांवचे सगळे लोक येयले आनी चड अशी उमेद येयली मागीर आज आमी आयले तशे खूब जाण येवनूय गेले हय दिसता येवन पयलीं. बी भरपूर जाण गेले सगळ्यांनी हात दिवन हात देवन गेले हय काल बर्थडे आशिल्लो काल वाडदिवसा तुवें हें करूं नासता ताका विश करपाक मेळूना ते पावले ना न्हू मोबायल बी एलाव नासता ताका मागीर उलयलो तुमी बाबू कडेन हय बाबू कडेन उलयले आमी आत्ता म्हळ्यार फोन केल्लो आत्तां केल्लो आत्ता केल्लो सकाळी 2 फावटी 3 फावटी केलो तो 30 तारखेक ताजी खंय हांगा मिरवणूक दवरल्या हय 30 तारखेर आजून सगळो गांव रावला ताका हय आतां इतल्या सामके गांवान आनी रानान रावून सुद्दां ताणें आतां भारतांतले सगळ्यांक व्हरून नंबर 1 जावप क्रेडीट कोणा दिता बाबूक स्वता काय तुमी बी म्हाका दिसता ताजे फाटल्यान रावले आमी बी फाटल्यान आसले तेज्या आनी तो तेगेलें चालू आसलें तें करप सद्या ल्हानपणाच्यान तो धांवप हें तेगे चालू आसलें हां आनी तो इश्कोलाच्यान सुद्दां वयता आसतकीर सुद्दां तेगे चालू आसलें वचप फायरींग बी खंय शिकलो तो आत्ता गेल्ले थिंगा आतां गेल्ले कडेन थंय प्रॅक्टीस करून शिकलो पूण हांगच्यान धांवतालो खंय हांगच्यान चालू सादारण 3.5 किलोमिटर व्हड दोंगर वयर चडोन धांवतालो तो हां 3.5 किलोमिटरा वयल्यान तो परत रिवर्स येता थिंगा देवस्थान हेजें आसा वाटमार्गी देवस्थान हां त्या देवळा कडेच्यान तो परत रिटर्न येतालो धांवतच एकटोच एकलोच सादारण 6 सुमारा टायमाचेर वयतालो 6 म्हळ्यार हांगा पावता म्हळ्यार काळोख जाय तेका सांजचो वतालो सांजचो वयतालो 15वी केले ताणें 15वी केली आनी कितें काम करतालो खंय जॉयन बी जाल्लो ना खंय तूं जॉयन जालें ना पयर ऑगस्टान तेगे सोंपलें न्हू तें मागीर ऑगस्टान पास जालो तो म्हणजे आतां फाटल्या वर्सा पास फाटल्या वर्साक आनी मागीर आतां तुवें ताका सांगलेली नोकरी बी करपाक वच खंय असो नोकरी म्हळ्यार अशें जालें तेगेलें थिंगा आपूण म्हणपाक शिकपा आसा हां फुडाराचें आपूण म्हणपाक शिकपा वचपाचो हां तूं वचपा जाल्यार चल म्हणून सांगलो हां मागीर तशें कांय ना म्हणून सांगलें हांवें तें केन्नाच नाका अशें म्हणलें ना हां बरो नाशिल्लो दोतोरान सांगलें ताका चड हय तो धांवपळ बरो करूं नाका पयलीं बरोच बरो नासलो सादारण बरीच कुटणी मारी तो हां सादारण 2 वर्सां तेका आमी डॉक्टर गेलो कुटणी मारी म्हटल्यार कुटणी मारी म्हळ्यार हितून ह्या जंटा तेगे हितून हें सुटलेलें हांगा फाटीचे फाटीचें हां
मग चलपा बी त्रास जाताले. चलता सामको हें चलय न्हू सादारण संडासा सुद्दां उबारून व्हरतालो इतली परिस्थिती. इतल्या परिस्थितींसून तो राष्ट्रान सगळ्यात पयलीं आयलो. ताका जिद्द सामकी. जिद्द. आनी मागीर दोतोरान कितें सांगिल्लें? दोतोरान ताका मागीर आमी फेशियल दोतोर हेगेर सतीश हेगेर येतालो. तेणी सांगलो कुडचड्या. हय संडासा सुद्दां उबारून व्हरचो पडटालो आनी अशें करून तुमी ताका उबारून शाळा म्हणटा ती तेगे बंद करची पडटाली हें सांगलें. हें तो कितल्या वेग आशिल्लो तेन्ना? हो तेन्ना तिसरी आसलो. हां मागीर आमी ताका सोनकामतीगेर येयलो. हां सोनकामतीगेर ताका 1.5 वर्स व्हेलो. 1.5 वर्सान तेजी सामकी निवळ जालो. आनी तेजी पयलीं आमी ते पाप मारता म्हणटा थिंगा कालापुरकारा फुडें. हां तेजे फुडें आमी 3 फावटी व्हेले ताका कांयच उपयोग जावूं ना. काणकोण व्हेलो. काणकोण बी व्हेलो तेगेलो थिंगाच बी उपयोग जावूं ना. अशें करून आमी तेजो नाच करता रावले. मागीर लास्ट सोनकामतीगेर निवळलो. सो कितल्या वेग म्हणसर निवळ्ळो तो? निवळलो सादारण 5वे पावतकीर मातशी कमी जालें मागीर तेगेलें. मागीर परत सुरू केलें ताणें. परत तेणी आपले धांवपाचें धांवप बी चालू केलें. चालू तेजी धांवपाची. चलपा सवको काडनासलें तेका. हां उडी मारीत वचपाचो. तुमी खंय वतालो तो पयलीं पावतालो दिसता. हय तो पयलीं तो सादारण आमी तेवटे गाडी येतालो आमी तीग जाण 2 जाण भुरगीं आनी ती म्हणटकीर आपूण तो तेवटे मदल्यान चलत येवपाचो. चलत म्हळ्यार तो आमी मोटरसायकलीन येता म्हणल्यार न्हू तो घरा कडेन पयलीं पावतालो हांगा. तो गाडी फुडें पावतालो. पयलीं सादारण गाडी आतां 15-20 मिनटां सुमार लागता येवपाक. तो तेजे पयलीं हांगा हजर जातालो आमगे दार काडटालो. पूण तूं केन्ना अशें तुवें मनान तरी आयिल्लें की हो बाबा देशान पयलो येतलो म्हणून? पयलीं येतो अशें न्हू म्हळ्यार तेगे ट्राय आसली. हां पण नॅशनला सुद्दां वचोन येयलो तो पयलीं. हां मागीर हे फावटी तेणीन आपूण तो मातशी चड फोर्स केली तेणीन गोल्ड जिखपा खातीर. गोळी जिखपा लागून आनी तो अशें करून डोंगर वयर चडपा लागलो. आनी असो तो आयतारा तेंचे हें आसतालें न्हू रेसींग आसताली. सादारण रेसी येतालो तो फर्स्ट बी येतालो. हां भरपूर फावटी फर्स्ट येयलो तो. आतां तुमकां प्रायज पळयतकीर कळटलें. हाजें आवय म्हण टेंशन येतालें तुका तो धांवता बिवता तें पळोवन? आं टेंशन जातालें चड त्रास जातालो धांवपाक बी. मागीर तूं सांगलें ताका केन्ना की बाबा हळू म्हणून? सद्दां धांवनाक रे एक दीस रावपाक जाय अशें म्हणून सांगलें. सद्दां वचपाक जाय तें म्हणून सांगतालो. एक आयतार येयलो की तो आयतारा घरा आसनासलो. हां रेस जी खंय आसा गोंया खंय रेस आसा ते रेसी तो फिक्स वयतालोच. सगळें? हय सगळें. सकाळीं वयले सादारण तो 3 सुद्दां हांगतल्यान उठोन वयतालो. 3 वयतालो तो हांगतल्यान. आतां हांगच्यान तुमकां समज बस धरतलो जाल्यार नेत्रावळी वचचें पडटा? नेत्रावळी तो आतां गाडी घेतले नाशान तो आतां मागीर तो गाडयेन वचपा लागलो. नेत्रावळी कितले किलोमिटर? हांगतल्यान नेत्रावळी 3 किलोमिटर आसतले बाजाराक. 3 किलोमिटर. नेत्रावळी बाजारान? हय. आनी थंय बशी येता? हय बशी येता. थंयच्यान सांग्यार? हय सांग्यार. सांग्यारसून मडगांव? मडगांव. मडगांवच्यान पणजे? हय. म्हणजे तुका 10 जर पणजे पावपा जाल्यार हांगा सकाळीं 4 भायर सरचो पडटलो तुका. तुका बी धांवपाचे पयलीं पासून हें आसा? खंयच्यान आयलो ताका गूण तो? काय तेजी आवय बी पयलीं धांवपाक आशिल्ली? आवय म्हळ्यार धांवपा आसले तेजे भाव बी ते धांवपीत न्हू. कोणाचे? तेजे माम? हां तेंचे बद्दल सांग मातशें. आमकां हें खबर ना खुबशे लोकांक म्हणून. तेजे मामाचें नांव कितें? मामा एक मनोज मळीक म्हणून तो PI जाल्ले आसा. हां आनी दुसरो संतोष मळीक तो आर्मी पुलीस. हां आनी दुसरो आसा तो योगेश मळीक तो सर. हां तांणी ताका हें केलो? हय तेणेन हें केलें तांकां सपोर्ट केला. ताणी फूल सपोर्ट केलो? हय फूल सपोर्ट. म्हणजे कशें वचप खंय वचप कोणाक मेळप तेंचो सपोर्ट ताणें शिकयलें? हय तेंचेच. सो क्रेडीट तिका वता पळय तिच्या भावांनी हें केलें म्हणून. सो पयलीं पासून तो मामा कडेन कॉन्टेक्टान आशिल्लो आपल्या? तो पयलीं मामागेर आला. पसून थंय वयतालो तो. हांगा लेट जाता वचों जाल्यार तेंगेर वयतालो. ती खंय रावता ते मामा? मळपण. मळपण? हय. हां थंय रावता. सो तांगेर रावतालो तो. आनी व्हरून पावयतालो. ते व्हरून पावयताले. सो मामा काल चड खूश आसतलो? मामा खूश. मामा बी थिंगा ड्युटेक दोगूय थिंगा आसले खंय. मामा थंय आशिल्लो? मामा ड्युट्या थिंगाच आसले. अभिमानाची गजाल न्ही आपलोच भाचो थंय भांगराचें पदक जिखता आनी आपूण थंय आसा उबो आनी पळयता म्हणून.
हाचे पयलीं जेन्ना तो वतालो पयलीं आनी नॅशनल जिखून आयलो तेन्ना तितलो बोवाळ जायनाशिल्लो. ना तेजे कोणा मरे चड खबरूच ना. हा खबरूच ना. तो जें कितें आपल्या प्रॅक्टीस हें कितें आपल्या मनांतल्यान करी. तो तसो हें ना पब्लिसिटी बी करपाक ना तशें कांय ना. गांवांत खूब जाणांक खबरूय ना दिसता. खबर सुद्दां ना. तो धांवतो तितलोच खबर आहा. तितलो लोकांक तितलें कांयच कांयच खबरूच खबर ना ना. तेजी. सादारण त्या दोंगरार थिंगे घर आसा आमगेलें त्या दोंगरांतल्यान तो सादारण हांगा वयतालो खंय वेल्ल्या. हा इतलो चडाव आसा तेका त्या चडावाचे वयर वयतालो. पर्बताळ दोंगर खबर आसता तुमकां ते पद्दतीन तो दोंगर आहा. आतां गांवांत थंय नेत्रावळी मार्केटान विचारल्यार बाबू गांवकाराचें घर म्हणल्यार प्रत्येकाक खबर आसा आतां. हा हय फामाद जालो. आतां तुका लोक बाबू गांवकाराचो बापूय म्हणून वळखतलो. हा गेल्लो मार्केटान बी. हय मार्केटान गेल्लो. मागीर लोकांनी हात दिले. लोकांनी भरपूर लोकांनी म्हाका बरो टायम दवरलात लोकांनी खबरी सांगपाक. हात बीत दिलो. हात बी दिलो. आमदारान अनाउन्स केला. आमदारांनी ते पावले कानार काय ना तुझ्या की आमदारान अभिनंदन म्हटला. आमदारान पंचांनी तुका हे म्हटला अभिनंदन केला. ते वेगळी गजाल. पयशे चड अभिनंदन चड म्हत्वाचे. अभिनंदन ताणी हे केला म्हणून सांगीचें नांव काडलें वयर म्हणटा तो. नॅशनल गेम्स सुरू जाल्यो पयलीं तेन्नाच्यान तूं हें करतालो फॉलो करतालो बाबू. हय बाबू चालू फोन करतालो. सांगतालो. हय सद्दां चालू. सांजचो फिक्स एक टायमार तो 8:30 येतालो न्हू. एक दिसा 8:30 जाले नंतर बी पावतालो. ते ट्राय चालू उरताले. आतां खेळपाक केन्ना गेलो तो सादारण 20 दीस हितू उरलो. सकाळी उरलो. सकाळी उरलो तेजी पयलीं फोण्या आसले तो. ट्रेनिंगाक कॅम्पान न्ही. हय मागीर थिंगसरल्यान परत आसता तसो सकाळी वचोन परत हांगा येयलो. खंय येयलो फोण्या गेलो. जालें तेजें मागीर थिंगसरल्यान मागीर हें स्टार्ट जालें तेजें. तुमच्या घरान खंय कोण चिकन खायना. ना आमच्या घरा कोण खायना. भुरग्यां बी खायना आनी आमी बी खायना पयलींच्यानूच. सामकें हें शिवराक केन्नाच खायना. नुस्तें खाता आमी. आतां ते बकरो मारता कोंबडो मारता तसलें बी कांय ना. खावपाकूच जायना. हा आमकां आपोवपाकूच जायना. कित्याक म्हणून. पयलींच्यान जाणटेल्यान करून दवरल्या. गांवकार म्हणून. गांवकार पयलींच्यानूच आमी रानवट देवस्थान गेले. हा आमचें कांय लागना. आजून आमचे भुरगे आमी सगळे आतां आमी मागीर सोंपतना भुरगीं कितें करता आमकां कळपाना. लायफ टायम खावना केन्नाच. आनी सोरो बी ना. सोरो ना. सो बाबू वेजिटेरियन जेवन इतलो हें सांगपा बरें लोकांक. खुबशे जाणांक ते चिकन खावपाक मटन खावपा जाय घट जावपा जाय तशें कांय ना. हाजे पयलीं पासून. आनी आतां देवस्थान कितें कितें चलता. आतां शिगमो सुरू जातलो. शिगमो आमगे मदें मदें परबो खूब आसता. आतां खंयची जाली. दसऱ्याक कितें केलें. दसऱ्या आमी चड करना. लोकां गांवांनी करता. आमी एक वाडे घालता देवा आनी आमगे परब आसता. दसऱ्याक न्हू बेश्टी पयर जाली 9 म्हण. आतां 9 जाली मागीर दसरो जालो. फाल्यां दिवाळी जाता आमगेली. दिवाळी कितें आसतलें. दिवाळी आमगे आतां फोव बी एकटेन करता आनी धा लोक आमी एकटेन मागीर सगळे एकटेन वचून खाता. रानान बी वचपाचें ना. शिगम्याक वता दिसता. शिगम्याक तशें रानांक वचना. मेळ बी करिना तुमी. मेळ करता सगळे करता. सो मेळाक मेळ गांवान भोंवना तुमी. सगळ्याक वता. रानांनी. बाबू वतालो मेळान बी. हय मेळा वयतालो. सगळ्याक वयतालो. जेन्ना कॉलेज आसता तेन्ना मदीं मदीं कॉलेजी बी वयतालो. हां तेव्हा आपल्या करतालो काम. पूण हे बांदतालो तो तुमचे भशेन सगळे देवस्थान हें करतालो. आनी आतां उरला खंयचे एक शिगम्याचें मेन म्हणटा तें. आतां दिवाळी पयली न्हू. दिवाळी येयली मागीर शिगमो न्हू. नरकासूर बी करता. हय नरकासूर करता. करपाचो कोण म्हणटा नरकासूर नाका कृष्णाक हें कर म्हणटा. तसलें बी कांय ना मरे. नरकासूर करता. भुरगीं सगळे एकटे जावन करता नरकासूर. सो हे नुस्तें न खावप चिकन नुस्तें खाता. नुस्तें खाता. फक्त जनावरांक मारना. जनावरां म्हणजे बाजारी पळय रानवटी हेजे आहा गांवठी हां तें चिकन तशें कांय खायना. रानवटी तर नाच हरशी म्हणून ताका बंदीच आसा. आनी तुमी हे हातून पडटा वायल्ड लायफ सेंच्युरीन पडटा. हो गांव वायल्ड लायफ सेंच्युरीन पडटा. त्रास बी कांय करना न्ही.
ना सध्या अजून त्रास करपा लागो ना सध्या थोडा हाय मुखार मागीर कडक जावपा शकता कित्याक टायगर हय. हय म्हणटा सध्या अजून काय ना न्हू तेजी सद्याक अजून टायगर रिझर्व जाले जाल्यार त्रास जातलो म्हणटा तूं पळया बरें कळना तें पयलीं ना म्हणटा ते काय त्रास जावचे तुजो प्लॅन कितें हय तो घरा कडेन गोडशें जेवण करपाचें आता तुवें प्लॅन कितें केला ते काकीनी प्लॅन केला पळय तेज्या माटो जेवण घाल करपाचें हांगा माटो घाल हांगा माटो घालपाचो आनी जेवण करपाचें आणि 30 तारखेक जेवण हय आसा 30 तारखेक जेवण आमी आल्या आता हय तुमी येयले आता सगळे येवपाचे तू आपोवना आमकां ना म्हणा येवपाचे उलयता न्हू मा आपोवपाचें आशिल्लें हा सारकें